जालें गेल्ली फाटल्या दिसाक आमकां डेली पळोवपाक मेळटालें तुगेले रस्त्याचेर गोरवां पडून मरताले। हालींच एक 11 गोरवां तुगेले एक दिसाक मेली, ते दुसरे दिसाक तुगेले हायवेचेर मेली, तिसरे दिसाक परत गुळ्यांक मेली। म्हणटकीर कंटिन्युअस तुगेले आमकां एवरी डे तुगेलो इशू चालू आसलो। आनी आयचोच तर तुगेलो कितलेशे वर्सां जालीं आमगेलो स्टेज हो चालूच आहा। मेन इशू म्हणल्यार आमचो दर्याची देगे बीच लायनीक आमची गोरवां तुगेलीं ते आमचे कितें ते खावन प्लास्टीक खावन तेजी पोट फोडून ते तुगेले जेन्ना प्लास्टीक भायर सरता ते आमकां पळोवपाक एक दुख्खाची गजाल। आमी म्हणटा आसतना आमी म्हणटा आमची गोव माता, पूण आमच्या गायचे खातीर कितें करता हे? म्हणजे आयज आमी स्पेशली मिटींग कॉल आवट केल्ली की हायकोर्टाचें डायरेक्शन आहा, रस्त्यार गोरवां आसपाक जायना। म्हणटकीर आमचे लास्ट मंडेकूच आमी सराक दिल्लें डेप्युटी कलेक्टराक लेटर दिल्लें सेंग की आमकां तुमी जॉयंट मिटींग आपोवची। जॉयंट मिटींग म्हणल्यार आमचे एनिमल हजबेंड्री, हायवेज, इंटरनल रोड्स, मागीर आमचे ट्रॅफिक सेल, आमचे कामधेनू गोशाला आनी आमचे ध्यान फावंडेशन इन कोलॅबरेशन म्हळ्यार सगळ्यांचे जॉयंट मिटींग आमी आपयल्ली आज। आनी हांव पयलीं तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता आमचे डेप्युटी कलेक्टर खरें मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेणी इमिजिएट ही मिटींग कॉल आवट करून आयज खंय तरी हेजें एक सोल्युशन काडपाक आमी प्रयत्न केल्लो आसा। सोल्युशन म्हणजे इतलोच की कन्सर्न जी डिपार्टमेंट आहा, आमची म्युनिसिपालिटी, पंचायत, आज तांकांय व्हिडिओ काडून तांकांय आपयल्लो, तांकां एक तेंची ड्युटी कितें ही खरी म्हणल्यार डायरेक्शन आमचे एवरी म्युनिसिपालिटी आनी पंचायतीन तेंची लोकल बॉडीन तुगेलें हें सांबाळपाक जाय। तेमी गोरवांक रस्त्यार येवपाक जायना, ऑलरेडी स्टाफ डिप्लॉय केल्लो आसा, तेंचो हो कायदो तो कित्याक आमी मेन मुद्दो म्हणल्यार कसो आहा, डेप्युटी कलेक्टराक आयज खंय तरी एक तांकां एक शिटकावणी दिवची आनी खंय तरी हेजेर एक आमचें एक सोल्युशन येवचें, जेणे करून हो प्रॉब्लम कायमचो बंद जातलो, काबार जातलो। आतां रस्तो क्लियर करप हें पुलिशेलें काम। रस्त्यार कोण गाडी पार्क केल्या, कोण मोटरसायकल घेवन रस्त्यार मदीं रावला जाल्यार पुलीस ताका हाडून फायन मारतात। पूण हीच गोरवां जर रस्त्यार बशिल्लीं उरलीं जाल्यार 100 नंबर, आतां 112 जाल्या ते, प्लस तुगेले पिंक फोर्स जे आसा ते सायडीच्यान गाडी काडटा वतात, ते रस्तो क्लियर करपाचें तांचें काम, ते कित्याक लक्ष घालना? मेन गजाल कशें हायवे पेट्रोलिंग म्हळ्यार कितें, हायवे तुगेलो क्लियर दवरपाचें काम तेंचें। जरी तुगेलें तें काम करना, ताका लागून आयज हांवें ताका स्पेशली डेप्युटी कलेक्टरा कडेन कित्याक आपयलें की तेंची ड्युटी कितें, प्रत्येकाची ड्युटी कितें आहा, असायन रोल कितें आहा तो कळपाक जाय। तेजेर आज म्हाका डेप्युटी कलेक्टरान तांकांय बीन तुगेलो हायवेक जावं तुगेलो ट्रॅफीक पुलिसान तांकांय सांगलां की आयच्यान तांकां तुगेली जी रस्त्यार गोरवां ती क्लियर करची न्हू। ही थोडीशी आतां हांव तुमकां सांगता कितें, हें आयज म्हाजें काम नासलें, हें आयज आमचो एक तुगेलो लिडर निवडून दिल्लो आसा, तांकांय तेंची ड्युटी आसली। पूण हें काणकोणाक कोणाक पडोन गेल्लें ना काय कितें, हो फक्त आतां एक आमीच तुगेलो एक लीड घेवप आनी हितून करप आनी तेमी फक्त तुगेलो बसून हिंगा पळोवप काय कितें, हेजेर हांव एक आनी आयज जशें आमकां डेप्युटी कलेक्टरान हें केलां की जी टॅग आसली गोरवां जी रस्त्यार भोंवता तांकांय बीन तुगेलो शिफ्ट करून गोशालेक हें करचो, जरी तेंचो ओनर तांकां फक्त तितले सबसिडी घेवपाक आनी दूद काडून तांकां रस्त्यार सोडटा जाल्यार तेंचेय बीन तुगेली सबसिडी कॅन्सल करून ताका तुगेलो हें करचें, नाल्यार तुमी गोट्यांक बांदून दवरचें। म्हळ्यार आयज आमकां हितून हांव तुमचें हें सांगूंक सोदतां की आमकां फ्रुटफूल डिस्कशन जालें आनी हितून आमकां सोल्युशन एक विका भितर आमकां डेप्युटी कलेक्टरान सांगलां, सगळी ऑथॉरिटीक आपूण बसून हें करतलो। पडदे में रहने दो, पडदा ना उठाओ अशी काणकोणाची परिस्थिती जाल्या। मिटिंगेचेर मिटींग येता, डायरेक्शन येता, ऑर्डर दिली वता, पूण ऑर्डर पाळली वचना आनी ताका लागून लोक आतां बेजारपाक लागल्यात। खरें म्हणटा जाल्यार हायवेचेर गोरवां रस्त्यार न्हिदतात, ते रस्तो क्लियर करपाचें काम पुलिशेचें, पूण आमचें दुर्भाग्य अशें की 112 किंवा पिंक फोर्स त्यान वता आनी गोरू जर रस्त्यार आसात जाल्यार गोरवां कट मारून ते सायडीच्यान चल्ले म्हळ्यार गोरवां रस्त्यार आमकां दिसलीच ना असो भास करून वतात। तर हाचो प्रॉब्लम कितें जाला की पुलीस डिपार्टमेंटान ह्या स्टाफाक सामको कडक धरपाक जाय। आयज तुमी खूब कडेन पळयतात पिंक फोर्स किंवा 112 खंय तरी झाडामान गाडी सायडीक पार्क केल्ले उरतात आनीक सुशेगाद एसी घालून मोबायलाचेर खेळत किंवा कितें तरी पळयत बशिल्ले उरतात आनी ताका लागून ना चोरां भंय, गाडी जाल्यार भंय, नाल्यार गोरवां भंय ना जाल्यार, आनी ताका लागून काणकोणाक मेजर गोरवां जी रस्त्यार आसात ती एक्सिडेंटान मरतात। गेल्ले पाटीची णव ताजी
नंतर एक पाटी 15 मेली आनी पयर झाली 11 गोरू मेली. पूण एक अरे देवा गोरू मेली म्हणटात मातशे चुचुरे करतात आनी उठून वतात आनी दुसरे दिसा कोणाक फरक पडना. ताका लागून तुमी ज्यो मिटिंगी घेतात किंवा जी ऑर्डर काडटात ती पावरफूल आनीक ताजी अंमलबजावणी जावची. कारण मिटींग घेवन घेवन हो टायम वेस्ट करत ह्या गोरवांचेर खंय तरी कायदो काडपाक जाय कडक ती रस्त्यार आसा तांकां आपोवपा खातीर आनी हाजो चार्ज पुलिशेक दिवपाक जाय. कारण जे पिंक फोर्स आसा जे 112 कॉल आसा तितून कॉल सहसा येनात. आयल्यार कॉल आयले त्या टायमार ते खंय तरी गाडी चालू दवरून एसी घालून बशिल्ली उरतात. ताजे परत तांणी रावंड मारून जर गोरवांक हकलून लावले जाल्यार गोरवांचो जीव साला जातलो आनीक लोकांचो जीव साला जातलो. कारण आयज तुमी पळयलां की हॉस्पिटलान जर एक खंयचो मनीस पडलो जाल्यार ताजे हातपाय मोडले जाल्यार लाखांनी रुपया बील जाता आनी गोरवांय मेल्यारूय लॉस जाता. ताका लागून आतां लोक मागतात की जी गव्हर्मेंटान ऑर्डर आसा ती पिंक फोर्स आनी 112 दिवची अशें लोक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार काणकोण.